दादी हांगा पळय दादी हांगा पळय You are the host. आयच्या काळान एक हॉस्पिटल पयलीं वास्को आसा तें खूब गरजेचें आशिल्लें आनी आमकां हॉस्पिटल ना म्हणून खूब त्रासूय जाताले चिखले ना जाल्यार बाकीच्या खंय तरी भागांनी आमकां वचचें पडटालें आनी जेन्ना शेटये ब्रदर्स म्हणजे संजय भाई आनी श्रीपाद भाई ताणें आमकां सांगलें की ते हांगा डॅफोडिल्स हांगा हॉस्पिटल स्टार्ट करता सो दॅट वॉज अ बीग ब्लेसिंग आमच्या सगळ्या खातीर आनी जशें जशें स्टार्ट जालें म्हणजे एक तांणी आपल्या हातून स्पेशलायज्ड हें सेटअप करीत आसा फाटीं ताणें पॅथॉलॉजी युनिट म्हणजे अपोलो कडेन म्हणजे देशांतलें एक नामवंत अशें पॅथॉलॉजी सेंटर तांचे कडेन टाय अप करून तें ओपन केलें आज तांचे डायलिसीस युनिट जाता ताचे पयलीं सिटी स्कॅन अशें करून एक ज्यो गोश्टी आज हेल्थ केअर सर्विसीसान एक हॉस्पिटल कंप्लीट करपाक जाय पडटा ते प्रत्येक गोश्ट आज ह्या हॉस्पिटलान उपलब्ध आसा आनी आज दोतोर दुबाशी हें वेवस्थीतपणे मॅनेज करता आनी ह्या आज डायलिसीस युनिट स्टार्ट जालां डॉक्टर शीतल लेंगडे जे आमचे गोंयांतले सगळ्यान फामाद स्पेशलिस्ट आसा ते हांगा आसतले सो म्हाका दिसता हे वास्कोकारा खातीर आनी अख्ख्या मुरगांवकारा खातीर ही एक बरी गजाल आसा की आज डायलिसीस युनिट हांगा स्टार्ट जाता आनी अरावंड 6 बेड्स आसा दिसता म्हाका अरावंड 6 बेड्स म्हणजे म्हाका दिसता एक बरी सर्वीस आमी पळयतात की चिखलेचेर खूब भार आसा आनी चिखले एकदां लोक इतले असतात की डायलिसीस जावपाक पावना सो तांच्या खातीर म्हाका दिसता ही खंय तरी एक बरी गजाल आसा की किडनी पेशंट्स कॅनॉट वेट चड टायम डायलिसिसा शिवाय रावंक शकना सो आज खंय तरी हें स्टार्ट करून परत एकदां आनी एक तांणी एक उपकार कसो आमचेर ह्या वास्कोकारांचेर केला आनी म्हाका दिसता दे ऑलवेज इन द फोर फ्रंट आनी दोतोरूय बरें मॅनेज करता सो वास्कोचे बरे दिन आयले अशें म्हाका सांगून दिसता 10-12 पेशंट्स विदाउट डुईंग डायलिसीस वतात आनी खंय नाशिल्ल्या कारणान जे पळय एकदम सिरियस आसा ते पणजे नाल्यार मडगांव वचून प्रायवेटली करतात आज म्हाका दिसता हांगाची फॅसिलिटी आतां प्रोवायड जातली म्हाका दिसता द बेस्ट डॉक्टर इन गोवा म्हणजे शीतल लेंगडे सर तुमकां कन्सल्टेशनाकूय मेळटलो डायलिसीस युनिटूय जातलें सो म्हाका दिसता फूल मुरगांव तालुका खातीर नॉट ओन्ली वास्को स्टार्ट जाला फूल मुरगांव तालुका खातीर म्हाका दिसता किडनी पेशंट्सांक आनी खंय पणजे मडगांव नाल्यार हाच्या भायर धांवपाची गरज ना द बेस्ट पार्ट इज ते DDSSY अंडर कवर आसा सो जी चिखले तुका फ्री ऑफ कॉस्ट जाताले तशेंच हांगा पळोवपाक गेल्यार इट विल बी अ फ्री ऑफ कॉस्ट आनी ताज्या भायर तुमकां एडिशनल बोनस म्हणल्यार डॉक्टर शीतल लेंगडेचे तुमकां सर्विसीस हांगा मेळटले सो ऑल इन वन पळोवपाक गेल्यार दिसता म्हाका द बेस्ट थिंग टू हॅपन टू वास्को आफ्टर पॅथॉलॉजी लॅब एंड CT स्कॅन इज दीस पार्ट आनी म्हाका विश्वास आसा की संजय आनी श्रीपाद भाई वास्को खातीर खूब कितें करत आसा आनी हाजे फुडें हें हॉस्पिटल सगळ्यान एक गोंयांतले बऱ्यांतले बरें हॉस्पिटल जातलें हाच्या खातीर तांचो डेफिनेटली प्रयत्न आसतलोच आनी द वे थिंग्स आर हॅपनिंग म्हाका दिसता दीस वील गो टू बिकम वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स वन स्टॉप हेल्थ केअर सोल्युशन वन स्टॉप म्हणजे सुपर मार्केट आसता तशें हेल्थ केअरान एक हें कशें टोटली ऑल अंडर वन रूफ थँक्यू I've been lucky to associate with the hospital since it was inspection. And Sanjay is a very good friend of mine now. And then we kept the name as Daffodil. This is such a nice name because hospital is a part of life now. I mean, everybody will fall sick, everybody will go in. Why do we consider as a hospital? But generally you won't find a name like Daffodil as a hospital. And then when we saw the upper portion is a lovely sea view cafeteria there, that people should come. People come to receive the patient and then see. They can have a good food over there. They can have a good tea over there. Even now with this kind of facility, yeah, it's a nice environment, and like dialysis has become a part of a life for a lot of people. When they come here. Even I was suggesting Sanjay to put some music, so because every third day he has to be here, and let him enjoy. I mean, this is what
the life has become. I mean, but there is some facility to do it. So let's take it happily, as what he has done as a daffodil. So let's make it a happy place. That's the main thing, which he has done. Thanks, sir. Thank you. The hospital आणि आज एक नवी फॅसिलिटी हांगा घाल्ली आसा. कितले इम्पॉर्टंट आशिल्ली ही फॅसिलिटी फ्रॉम द डॉक्टर्स पॉयंट ऑफ व्यू आणि तुमचे वॉट इज युअर व्यू ऑन दिस न्यू फॅसिलिटी दॅट इज ओपन? वॉट इज युअर मेसेज टू द पीपल ऑल्सो? हय, डायलायसीस जे हांगा चालू केला आज आमी आमची मशिनां घालून डायलायसीस जे पेशंट असतात डायलायसिसाचेर तांकां ही सामकी म्हत्वाची गरज आशिल्ली. वास्कोंत हें फर्स्ट डायलायसीस कित्याक चिखले आशिल्लें पूण चिखल्याचो लोड इतलो वाडला की तांकां खूब ट्रॅव्हल करचें पडटालें GMC पर्यंत किंवा आनी खंय सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन. सो आतां ती हांगा मेळटली आनी मोर इम्पॉर्टंट दीस इज कवर्ड अंडर DDSSY स्कीम, सो कंप्लिटली फ्री जातलें. कितले पर डे कितले पेशंट्स तुम्ही म्हणजे डायलिसिसाक म्हणजे कशी युजली 3 शिफ्टांक चलता डायलिसीस. ताजेर चड डिटेल डॉक्टर शीतल लेंगाडे सर सांगतलो तुमकां. ही इज अ चीफ रेफरन्स. As Dr. Dubashi has said, dialysis services in Chikalim are already there, but the number of patients with kidney failure is increasing ever. That is an unfortunate part, but we need to provide them services, and the dialysis unit here, currently we are going to start with 4 machines, so we can have at least 12 patients every day in 3 shifts, and as the demand increases, we are definitely going to increase the number of machines. So this is going to be a good facility for patients staying in Vasco, where because of non-availability of the unit being full in Chikalim, some of them have to travel to Bambolem or even to Margao, so they can definitely be here and take dialysis. As Dr. Dubashi has said, it is fully covered under DDSSY. Patients don't have to worry about the charges for dialysis, and the services which are offered by Apex Dialysis Services are definitely what people are aware about. Most of the dialysis centers across Goa are managed by Apex Dialysis Services, and the same company is going to run the dialysis centers here. So patients are definitely going to have the benefit of having dialysis services in the city of Vasco. No need to travel to Bambolem, and they can continue their treatment here regularly. So it will start from today, sir. Yeah, so this is a functional unit, and we are definitely going to start taking patients. Thank you. खातीर सदांच इन द फोरफ्रंट आसा. एक हॉस्पिटल ओपन करप, नवी फॅसिलिटी तातूंत भितर घालप. कसो तुमचो हाजेर व्यू आसा, कितें तुमी सांगपाक? म्हणजे आमचे पयलीं पासून जेन्ना हॉस्पिटल सुरू केलें पळय तेन्ना पासून आमचें ध्येय आसलें की वास्कोकारा खातीर आमी नवी नवी फॅसिलिटी जेचे करून वास्कोकारांक पणजे वचचें पडटा, हांगा वचचें पडटा, तो सगळ्यो फॅसिलिटी हांगाच उपलब्ध करून दिवपाचें. सो त्या दृश्टीन हें नेक्स्ट पावल आसा. फुडें हेच्या फुडें आमी नव्यो नव्यो मशिनरी म्हणा हार्ट ह्या फॅसिलिटी अवेलेबल करतले वास्को. येस सर.